हें हांव हायलायट करूंक सोदतां, कित्याक everybody talks about Tito's Lane is world famous. आयज हें टिटोज लेन उरोंक ना. हांगा शेकां लाख मोडून लोक हांगा कन्स्ट्रक्ट करता आपणाच्या पोटाक लागून, हो वास घेवंक न्हय. म्हाका दिसता ट्युरिजम अंडर ट्युरिजम आहा जाल्यार ट्युरिजमान हेजेर नोट करचें आनी हांगा साफ सफाय दवरची. आमी हांगा फ्रेंडांक घेवन येवन बसता शेकाचेर जेवपाक, खावपाक, टू एन्जॉय. हांगा तांकां सुवात दिलेली बॉबीच्या शेक, बॉबी हॉटेला सकल. They should move this thing from here and take it over there. This is not accepted, कित्याक हायजिनीक म्हणटा हें हायजिनीक न्हय. हांगा तूं सिजनान येशी, हांगा सोंसूंक जायना वास. ट्युरिजम डिपार्टमेंट कोत्ता कितें? इतल्यो कंप्लेनी घाल्ल्यो, कोण कानार दवरना. ते आपणे कॅबिनान बसतात, ऑर्डरी दितात, कोण कांय करिना. हांगा तर तूं पयले पयशे जाल्यार इतली रास आहा. आतां सिजनाक येशी, हांगा दोंगर गार्बेजीचो, कुसलेली घाण. So I request the government and the tourism department to take note about this and keep, if they want good tourist coming in, they should keep the place clean. He garbage कितलो तेप आहा हांगर. आं, कोण काडटा? टॅक्स पेयरांचे पयशे तांकां फारीक करता तो government, but they should do the right job. This a disaster over here. पावस पडोन हांगर कुसलेलो वास मागतलो परतून. ते पळयना ते. हे आपणाचे पयशे घेतात, गव्हर्मेंट फारीक करता, टॅक्स पेयरांचे पयशे घेतात, चल्ले. दुसरे बेगर्स भोंवतात, कोण पळयता? हॉकर्स भोंवतात, कोण पळयता? हेज्या फाटल्यान सगळीं गॅस्ट हावसां आहात आनी एकदां सारको कंटिन्युअसली पावस पडत जाल्यार हेजी कसली मारतली सगळो सगळेच जाणा. आं, so before that heavy rain starts, this should be cleaned up totally. There are guest house behind this.